अरे दीपक आज इस्लामपूर या भागात म्हाका दिसता 2014 हांगा लँडस्लायड जाल्ली आणि 2014 म्हणजे आता 12 वर्सां जाली ह्या कामा खातीर आणि तुम्ही पळोवंक शकता जे धडेर घरां आशिल्लीं ती सदांच भयान रावताली. असोच भंय म्हणटा तो लँडस्लायड जावन गोवा पेडा कडेन जाल्लो आणि थंय आमी रॉक बोल्डिंग करून आज थंय इतलें स्ट्रॉंग ते हें आसा की आज सगळीं थंय सुशेगाद वेवस्थीत न्हिदता. हांगचे लोक जे आशिल्ले जे परत परत म्हाका सांगताले की आमचे हें बी काम कर म्हणून, कित्याक तुमी मुद्दम पळोवपाक गेले जाल्यार 4-5 बिल्डिंग्यो आसा हांगा इतले डेंजरस आशिल्ले केन्ना कोलॅप्स जायत काय म्हणून. सो आमी प्रपोजल घाल्लो तो सरकारान एक्सेप्ट केलो आणि आज ते काम सुरवात जाता. खूब बरें दिसता की आमी एकाच कडेन स्ट्रेस न करता आमी वास्को भितर सगळ्या कडेन जंय जंय लँडस्लायड जावपाक शकता ते मायमोळ्या आसूं नाल्यार भोवतेर आसूं नाल्यार मेस्तावड्यार आसूं ड्रायव्हरील आसूं नाल्यार हांगा बायणां आसूं नाल्यार मुणवेलान आसूं हे सगळे कडेन आमी पयलोच एसेसमेंट केलो आणि सगळे प्रपोजल्स आमी घाल्ले. कालांतरान 3-4 प्रपोजल्स आमचे जाले आणि 2 उरले तेय बी हातून जातले. थोडे चड फंड लागता आशिल्ल्या कारणान उरिल्ले. पूण आमी पळयतात की आमचे लोक जे आसा ते वेवस्थीत एटलीस्ट न्हीद बरी पडची तांकां. असल्या हातून न्हीद पसून पडप खूब कठीण आसता. आमकां सांगपाक खूब सोंपें पूण जेन्ना घर धडेर आसता आपल्या आनी थंय लँडस्लायड जाल्ली आसता तेन्ना सदांच एक मनान भंय उरता की आपलें कितें जायत काय आपूण कितें जायत काय म्हणून. सो आज म्हाका तांचे सगळी इतली आज ती हॅपी आसा म्हाका आनी आमचे लोक हॅपी जाल्यार आमी हॅपी. सो तांच्याच खातीर आमी काम करतात आनी अशी खुबशीं कामां ह्या भागांत जाल्लीं आसा. तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमी खंयच्याच एका भागाचेर स्ट्रेस करूना. ओवरऑल सगळ्या म्हणजे 13 वॉर्डांनी आमचे ऑपोजिशन ना कोण ना सगळे लोकांक हॅपी करपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा आणि त्या खातीर हें काम जाता आसतना खूब बरें दिसता. इस्लामपुराक ह्या रिटर्निंग वॉलाचें काम जे सुरवात केलां आमदारान 1.5 कोटीचें काम आसा. प्रत्येक वास्को शहरान कामां खूब चालू आसा. पूण एक बरें दिसता की बाबा आमदारान खंयचेच गोश्टी सोडूंक ना. बाबा व्हडलें काम आसूं धाकटें काम आसूं आमचे आतां हें जें काम चालू आसा प्लस न्यू वाड्याय जालें म्हटल्यार अशें खुबशीं कामां जाल्लेलीं आसा जी आमदारान केल्लेलीं आसा आनी तेणी पळोवंक ना बाबा बारीक केलें तें. अंडरपासूय तुमी पळयलो काय बरो सुंदर केलो लोकांक चिंतूंक लागलो बाबा असो जातलो म्हणून. मागीर स्वतंत्र पथाचें ब्युटिफिकेशन आसा. इवन बरीं कामां जी आतां लोकांची सिवरेजीची काम चालू आहा म्हळ्यार इतलीं कामां 4 वर्सान वास्को शहरान म्हळ्यार 25-30 वर्सान केन्ना पळोवंकूच ना. हांव खरें देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें जी तेणी सगळ्यांची म्हळ्यार कोणाक त्रास जायना. प्रत्येक बारीक मनशाच्या वाड्यार तेणी कामां केल्लीं आसा आनी हे 1.5 कोटी म्हणपाक आमकां कांय न्हू. पूण 1.5 कोटी म्हळ्यार खूब व्हडलो एमावंट आनी तो एमावंट ल्हान हांकां आमच्या बारीक मनशांक जेन्ना पावता आनी तेंचें काम जाता रिटर्निंग कॉलेजीचें काम जाता कितलींच वर्सां जालीं तेंच्यांनी सुचलां आसतलें बाबा आयज ना फाल्यां जातलें म्हणून आनी आमदारान तें घडोवन हाडलें. आमदाराक फुडल्या येणाऱ्या 6 तारखेक ह्या मेच्या म्हयन्याच्या इनॉग्रेशन आसा. आमचो नेवो जो ग्रावंड बांदतलो आमी तान्या हॉटेला कडेन त्याचें इनॉग्रेशन जातलें सुरवात जातली. अंडरग्रावंड पासाज तेन्ना सगळे CM येतले. अशीं जी कामां केल्या ही घडोवंक ना आनी दिसता गव्हर्मेंटान आमची जे वास्को खातीर पयल्लें जे केन्ना फुडें पळोवंक ना ते आमदारान आपणाच्या मेहनतीन जी कामां करून हाडले पयशे हाडले म्हणून तेजें देव बरें म्हणटा. अशेंच तूं कामां कर आमी सगळे तुज्या वांगडा आसा. अख्खो वाडो तुज्या वांगडा आसा. अख्खो वॉर्ड तुज्या वांगडा आसा आनी सगळे जे आमचे जे आतां कार्यकर्ता तांकांय बाबा खंय उमेद आसता बाबा कोणाक उलोवंक चान्स मेळना. दाजीन कितें केलां म्हणून दाजीन जें केलां तें पयलीं जावंक नासलें आनी म्हाका दिसना आनी कोण फुडें आनी कोण चिंततलो म्हणून कितें करपाक. इवन आमी सगळे आपुरतेन लोक रावल्या
दाजी बस स्टँड केन्ना सुरू करतलो म्हणून हांव दाजे कडेन मागता बेगीनचे बेगीन ते तुवें खंय तरी हातभार लावन तेचे खंय आमकां कितें आहा ते बेगीन सुरवात करची कित्याक एकूच पेंडींग उरला तो आमचो बस स्टँड उरला आनी तो लोकांच्या गरजेचो गोश्ट आहा आनी ते पूर्ण आमच्या वास्कोकारां खातीर वास्कोकार जावं सड्याकार जावं दाबोलेकार जावं हो आमचो हो कोणाचो इंडिव्हिज्युअल न्हू म्हणून हांव मागता आमदारान हेचेर मातशें बेगीन लक्ष दिवन हेची सुरवात करची म्हणून निकतेच गिरीशान सांगलेलें आसा कितें कितें डेव्हलपमेंट जाल्या पळय तें मातयेचेर वचपाचें ना पूण म्हाका फक्त म्हाज्या वॉर्डाचें सांगपाचें आहा आयज म्हाज्या वॉर्डान हो वॉर्ड हा पळय नेबरींग वॉर्ड म्हाजो हांगा बोरकराचो वॉर्ड तो पूण हांगा जे इस्लामपूर ह्या एकूच एक धाकटुलोसो एक वाडो कसो आसा इस्लामपूर आख्खे फामाद आसा आनी इस्लामपुराचे मेजर कामां नासता एक्चुली केन्नाच कामांक केन्ना येनात ते लोक सुद्दां आमचे जे सगळ्या जाण आसा पळय लोक कामांक सुद्दां येना मायनर कामां आसता हे खंय तरी मेजर काम आसलेलें की जे जेन्ना हे कॉलेप्स जावप जेव्हा पळय तें कॉलेप्स जावपाची शक्यता आसलेली आनी तें काम म्हाका दिसता खूब तेंप जालें लॉंग पेंडींग इश्यू आसलेलो तो सकयल एक बांय आसा आनी थंयसून एक तें वयर एक स्टेप्स आसता हे स्टेप वयरसून सुद्दां जेन्ना उदीक ना तेन्ना वयले लोक सकयल बांयचेर येताले आनी उदीक व्हरताले एक टायमाचेर पूण आतां ती परिस्थिती तशी ना आतां ती तशीच परती रिवर्ट करपाक लागून आयज आमच्या आमदारान थंय फूल रिटेनिंग वॉल बांदपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी प्रयत्न म्हणजे जवळ 1 कोटीचें काम तें फूल रिटेनिंग वॉल म्हणजे ते जे लँड स्लायडींग जाता पळय ते रिटेनिंग वॉल जातलें आनी बरें स्टेरगेजूय जाता स्टेप्सूय जातले ज्या कारणान समज उदीक ना जाल्यार सकयल बांयचेर उदीक यूज करपाक गावतलें इतलेंच न्हू जाल्यार म्हाज्या वॉर्डान सुद्दां खूब डेव्हलपमेंट जाल्लेली आसा बेश्टेच तें म्हणून नासता की आयज आमचे पावर हावस तुमी पळयता आसतले पावर हावस 4th फ्लोर चालू आसा 4th स्लॅब चालू आसा म्हाका त्या काळान म्हाका दिसता जवळ एक 8-10 म्हयन्या भितर ते सुरवात सुद्दां जातले पावर हावस आतां निकतेच आमचे बायणा जे म्युनिसिपालिटी गार्डन आसा ते जावपाचें म्हणजे विविध कामां चालू जाल्लीं आसा मेजर जो इस्लामपूरसून जे उदीक फ्लो जाता ते फ्लो पावसाचे ते फ्लो हांगासून सकयल देंवन ते डायरेक्ट मेस्तावड्यासून ते हांगा वयता बुट्यापाड्यासून वयता ते तो नाला आतां काम चालू आसा आतां पळोवंक शकता तो जो काम चालू आसा म्हणजे प्रायर टू रेन्स ते आमचें काम चालू आहा म्हणजे विविध कामां हांगा चालू जाल्लीं आसा आमचो सरकार सतत म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटा फाटल्यान आसा आनी ताका फूल सपोर्ट आमचो दाजी करीत आसा आनी आमचे वास्कोची उदरगत जायत आसा आमदाराक आमच्या तेणी जे काम घेतले हातीन आनी आमचे बरे भशेन करून दितलो तो ह्या साम विश्वास आसा 2014 हांगा लँडस्लायड जाल्ली आनी तेजे उपरांत आमदार जेन्ना निवडून आयलो तेज्या उपरांत हांव आनी म्हाजो भाव फॉलोअप करतालो हो इश्यू घेवन आनी तेणी सांगलेलें की WRD मिनिस्टरा कडेन सुद्दां तो फॉलोअप करता मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरा कडेन आनी तेणी सगळे फॉलोअप्स घेवन आतां हें काम लास्ट जालें आयच्या आयज इनॉग्रेशन जालां फाल्यांच्यान काम सुरवात जातली अशेंच करून ताका देवा कडेन इतलीच मागणी करता धाम बाबा कडेन की तेज्या खातीर बरी अशी सत्कार्य जावं आनी फुडल्या निवडणुकीत सुद्दां तो सगळ्यांनी ताका तेंको दिवन निवडून हाडपाचो ही देवा कडेन ईश्वरचरणी प्रार्थना करता देव बरें करूं वर्साची ही मागणी आशिल्ली आज दाजी बाबान आमचे खपरेश्वरान आनी सगळे दाम बाबान आनी ब्रह्म्या कडेन दाम बाबा सगळ्यांचे आनी सगळे देवांनी रावन सारके बरे भशेन काम करपाची ही इच्छा दाजी बाबा कडल्यान आमगेले सदांच अशें बरें कार्य जावन हे देवा कडेन मागता हां आमगे सारखे आमी काणकोणकार देसाय आमी हां अशी न्हू म्हणून आमगे सारको देवाल शब्द मेळटलो देवान बरे भशेन जातलें इतलीच इच्छा